दीस बुधवार, एप्रिलाची 9 तारीख 2025. पहिले वाचप दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 3 वळ 14-20 पर्यंत, 91-92 आणि 95. नेबुकदनेझारान तांकां म्हळें, शद्रक, मेशक, आबेदनेगो, तुमी म्हज्या देवाची सेवा करिनात आनी हांवें उबारिल्ले भांगाराचे मुर्तीचें आराधन करिनात. हें खरें? आतां तुतुरेसो, पिर्लुकेसो, किन्नरेसो, सारंगीसो, विण्यासो, सनयेसो आनी इतर सगळ्या वाजंत्रांचो आवाज आयकतल्यात तेन्ना धरणीक सरपटोवन हांवें उबारिल्ले मुर्तीचें आराधन करूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण तुमी तिचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळत्या उज्याच्या आगट्यांत उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतले निवारूंक जायत? शद्रक, मेशक आनी आबेदनेगो हांणी रायाक जाप दिली, नेबुकदनेझारा, हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरज ना. आमी सेवा करतांव तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आगट्यांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया, तो आमकां निवारूं. पूण तो निवारिना जायत जाल्यारी राया, हें तूं जाणाचा, आमी तुज्या देवाची सेवा करचें ना आनी तुवें उबारिल्ले हे मुर्तीचें आराधन करचें ना. हीं उतरां आयकून नेबुकदनेझाराक शद्रक, मेशक आनी आबेदनेगो हांचो इतलो राग आयलो की ताचो चेहरो बदल्लो. तें आगटें सदां तापयतले त्या प्रास 7 फावटीं चड तापोवंक ताणें लायलें. आनी शद्रक, मेशक आनी आबेदनेगो हांकां बांदून जळत्या उज्याच्या आगट्यांत उडोवंक ताणें आपल्या सैन्यांतल्या थोड्या घट्ट मानायांक आज्ञा दिली. आगट्यान ते गायन करतले तें आयकून आनी ते जिवंत आसात तें पळोवन नेबुकदनेझार राय थटक्क जालो आनी तो वेगी उठलो. ताणें आपल्या मंत्रींक म्हळें, आमी तेगा मनशांक बांदून उज्यांत उडयल्ले न्ही? ताणीं रायाक जाप दिली, खरें राया. ताणें म्हळें, पूण म्हाका 6 जण मेकळे दिसतात. ते उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना आनी चवथो देवाच्या पुता बरी दिसता. नेबुकदनेझारान म्हळें, शद्रक, मेशक आनी आबेदनेगो हांचो देव सदैव. ताणें आपल्या दुतांक धाडलो आनी आपल्या सेवकांक निवारले, कित्याक तांणी ताचेर विश्वास दवरलो. तांणी रायाची आज्ञा मोडली आनी आपल्या देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची सेवा आनी आराधन करचे प्रास आपल्योच कुडी लासूंक दिल्यो. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन दानियल, अध्याय 3 वळी 52, 53, 56, 55 आनी 56. श्लोक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजे महिमे बरेत पवित्र नांव. भोव मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा, तुज्या महिमेच्या पवित्र मंदिरांत भोव मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राजवडकायेचे पाटार बसलेल्या भोव मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवेक तुका
ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबांचेर बसून पाताळी पर्यंत दिश्ट लायतल्या. भोव मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आकाश मंडळेर निवास करतल्या. मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. जी कोण बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळतात आनी आपल्या थिरासणेन फळ दितात ते भागी. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 8 ओळ 31 तावन 42 पर्यंत. आपणाक सतमानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चल्ल्यात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस जातल्यात. तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. तांणी ताका जाप दिली, आमी अब्राहमाचे संततेचे. कोणाचेच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना. तर आमकां सुटका मेळटली म्हणून तूं कशें म्हणटाय? ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्ही, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. तुमी अब्राहमाची संतत म्हणून हांव जाणा, पूण म्हजीं उतरां तुमचे भितर रिगानात. देखून तुमी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात. जें हांवें म्हज्या बापाचे सदरे मुखार देखलां तेंच हांव उलयतां, आनी जें तुमी तुमच्या बापातावन आयकलां तें तुमी करतात. ताणें ताका जाप दिली, आमचो बाप अब्राहम. जेजून तांकां सांगलें, तुमी अब्राहमाची भुरगीं वय जाल्यार अब्राहमान केल्ले बरी तुमी करतात आसल्यात. पूण देवातावन आयकल्लें सत हांवें तुमकां सांगलां देखून म्हाका तुमी जिवेशी मारूंक सोदतात. अब्राहमान अशें करूंक ना, पूण तुमचो बापूय करता तशें तुमी करतात. तांणी जेजूक जाप दिली, आमी व्यभिचाराक जाल्ले न्ही. आमकां आसा एकलोच बाप, तो देव. जेजून तांकां सांगलें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करते आसल्यात. कित्याक हांव देवातावन उंच भायर सरलां आनी आयलां. म्हजेस्तकीच हांव येवना, बगार ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. म्हज्या उतराक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस जातल्यात. जेजूच्या उतरांक आमच्या काळजान जागो दिल्यार खंडीत जावन जेजू सवें गुंडायेच्या सळावळेंत वाडोवंक साध्य जाता. ह्या सळावळे वरवीं आमकां आमचेर आसच्या विश्वासा वरवीं चड जेजूचेर विश्वास दवरूंक धैर्य मेळटा. हें धैर्य आमकां सर्व भें, आकांत आनी कावजणेंतले सुटका दिवंक शकता. शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनेगोक देवाचेर असो विश्वास आसलो. देखून उज्याच्या आकट्याक रिगोंक ते भियेले नात. तांच्या विश्वासीपणाचो प्रतिफळ जावन देवच तांचे बगलेक येता आनी तांकां महिमा दिता. जेजूच्या उतरांक खाल जावन ताचे थंय विश्वासी जिवीत जियेल्यार कसलीय कश्ट येवं जेजू आपल्या शिसांचो सांगात सोडिना म्हणली खात्री जेजू आमकां दिता. विश्वासीपणाक महिमा आनी प्रतिफळ लाभता. तर आमी कित्याक जेजूचेर आमचो विश्वास दृढ करच्यांत सलवल्या?
जेजूच्या की चड ह्या क्षणीक संवसारी संगतींक आमी कित्याक बोलतां?